Namaskar. I heartily welcome you to Sahitya Akademi's Kavi Sandhi program in Konkani under Sahitya Akademi's Webline Literature Series. Today, at this Konkani Kavi Sandhi, we have with us young and significant poet in Konkani, Sri Wilson Katilji. Wilson is in fact Wilson Roshan Sikeria, hailing from Katil, Mangaluru of Karnataka state. Wilson Katil is his pen name. His collections of poems include Pavle, Deek Ani Peek, Tasweent, and Encounter. He writes in Kannada as well. And his poems are featured in Arive Ambedkar poetry collection of 125 selected poets brought out on the occasion of 125th year of birth of Dr. Babasaheb Ambedkar. His poems are also featured in the souvenir brought out by Prison Ministry of India. His collection of poems in Kannada received the Karnataka Sahitya Akademi Award. He has bagged Kittal Youth Award for the year 2016 and won 3 times Best Lyricist Award from Global Konkani Music Awards hosted by Mandu Shobhan. His poetry collection Encounter won Vimla V. Pai Best Poetry Book Award for the year 2017. This way, we have with us for this Kavi Sandhi a bilingual poet, Sri Wilson Katilji. Here, he will, following the pattern of Kavi Sandhi program, he will share his experiences into creative writing, his views on poetry, and recite some of his poems. On behalf of Sahitya Akademi, as well as all the connoisseurs of Konkani poetry, I welcome again Sri Wilson Katil to this program. Hearty welcome, Wilson. Thank you, sir. And I now request you to take the charge and share with us your views on poetry, your experiences into creative writing, and recite some of your poems as well. Please. Thank you, sir. Thank you for your wonderful introduction. And आता हांव सर्वांक नमस्कार. हांव साहित्य अकॅडमीच्या कवी संधी कार्यक्रमांत आसा. हातूंत म्हज्यो थोड्यो कविता, त्या कविता मार्फत म्हजे कवितेचे विशय, काव्याच्या विशयान म्हजे थोडे विचार आनी म्हजी जिणी, कवितेक लागपी म्हजी जिणी, ताचे विशयांत 2 शब्द उलयता. पयल्यान पयलें म्हाका काव्यातांय आसक्त कशी आयली ताचे विशयांत हांव सांगचें जाल्यार म्हाका ल्हानपणांत कांय काव्यातांय या वाचपातांय रिडींग म्हाका कांय इंट्रस्ट नासलें. आमगेर एंटरटेनमेंटाचे कसलेंय कांय हांव PUC हायस्कूल येता म्हणसर कांय म्हाका ताजे टच येतना. ताचे उपरांत कितें जालें, म्हाका सिनेमाच्या पदांची पिसाय लागली. सिनेमाच्या पदां आयकून
स्पेशली हांगा हांवें उल्लेख करीत तर तमिळ सिनेमा पळोवन हांव हांगा तमिळ कवी लिरिसिस्ट वैरामुत्तू हांचे हांव मेन्शन करता. हांव ताच्या पदांतल्या काव्यांक तमिळ सिनेमा जाल्यार पदांतल्या काव्यांक हांव स्पंदन करी लागलो. म्हाका सवकास ती काव्याची रूच वैरमुत्तूच्या पदांनी म्हाका दिली आनी पळोवंक गेल्यार म्हाका तमिळ भास येनासली पूण ताच्या पयल्यान पयलें हांवें आयकूंक कारण तांतलें म्युजीक जावं ए आर रहमान जावं इळयराजा त्या म्युजिकान म्हाका ती पदां हाडून आयलीं. त्या पदांनी हांवें काव्य बरयलें आनी अशें हांव तमिळ भास शिकलो बरोवंक वाचूंक फकत काव्याच्या खातीर. आनी अशें आनी आमच्या कोंकणींत सांगचें तर विल्फी रेबिंबास आमचो मंगळूरचो नामनेचो गीतकार विल्फी रेबिंबास ताणें सुमारशीं पदां घडयलीं आसात. ताचीं पदां आमगेर अप्रूपशें वाचतलीं आनी ती आमकां ताची एक आयकुचें म्हळ्यार ताची एक रूच आसली. ती सोडल्यार आमकां दुसरें कितेंच नासलें. ताच्या उपरांत आमगेर म्हाका लागली ओड सिनेमा पदांची. त्या सिनेमा पदांनी म्हाका काव्याची रूच लायली आनी हांव म्हजें मुळावें शिकप हांगा कटिलांत जाल्लें. ताच्या उपरांत PUC उपरांत हांव इंजिनियरींग जॉयन जालो. इंजिनियरींग सीट एग्जाम उपरांत म्हाका हांगा तावन कांय 350 किलोमिटर पयस दावणगेरे म्हणून एक कर्नाटकाचें शहर आसा थंय म्हाका इंजिनियरींग सीट मेळ्ळी. हांगासर कितें जालें म्हळ्यार इंजिनियरींग म्हाका घर सोडून म्हाका पयस रावन संवय नासल्या कडेन म्हाका एका हॉस्टेलांत म्हणल्यार बरी वचून रावलो आनी हें म्हाका नवें. म्हाका कितें घरचो उडास येतालो दिशिल्ल्यान शिकप न्ही दिशिल्ल्यान घरचो उडास न्ही ताच्या पयलीं हांव घर सोडून रावलो ना. एका दुसऱ्या परिस्थितींतल्यान हांव पास जालो आनी तो वेळो म्हजो पप्पा बैला गांवांत आशिल्लो. तो गांवांत आयिल्लो सरलो. तो सरयल्ल्यान म्हाका फाटीं येचें पडलें. ताच्या उपरांत म्हाका इंजिनियरींग कंटिन्यू करूंक जावना. त्या टायमार त्या मदल्या एक्झॅक्ट त्या 2 संदर्भाच्या मदें म्हजी काव्याची रूच वाडली. तशें जाल्यार हांवें पयलें बरयलें म्हजें पयली कविता हांवें बरोवंक सुरू केली 2002-2003. हे म्हजे PUCचे दीस आनी पुरो उतरले उपरांत म्हाका PUCंत म्हाका लिटरेचर कन्नडा लिटरेचराचो पाठ मुखार म्हाका पाठ आसले. पूर्णचंद्र तेजस्वी या कुवेंपू तांच्यो कविता आसल्यो पाठ आसले पूण म्हाका एक मार्क्स फकत मार्क्स म्हणल्यार कितें वाचतले सोडल्यार म्हाका ताची टेस्ट बिलकुल नासली PUCंत. म्हाका लिटरेचराची टेस्ट आयली ताच्या उपरांत. तशें म्हजें थंय आसक्त वाडत गेली आनी म्हजे कविता रत्नो म्हणल्या पत्रार फायज जाली. ताच्या पयलीं आमचो युवक म्हणून हांगा एक युथाचें कितें पत्र आसलें ताजेर थोडी चुटुकां फायज जाली. ताच्या उपरांत एक कविता म्हणचे तसलें एक रत्न्यार फायज जालें रत्नो पत्रार. आनी रत्नो पत्राच्या संपादकांनी म्हाका सब एडिटरांनी म्हाका फोन केलें. फोन करतना म्हाका म्हजी उमेद दोडती जाली आनी आपापशें आसक्त आयली. बरोवच्यान मात्र न्ही म्हाका वाचपांत ती आसक्त आयली. अशें हांवें चडशें म्हाका कोंकणींत हांगाच्या कोंकणींत कांय ट्रान्सलेटेड तितलें कांय लिटरेचर एक साहित्याचो विद्यार्थी ती थान बागोवचें तसलें लिटरेचर हांगा कोंकणींत नासलें. कोंकणींत नासलें म्हळ्यार कोंकणीक अनुवाद जावन येवचें साहित्य उणें. विश्व साहित्य कोंकणींत वाचचें तर भोव उणें बूक आसचें. तशें म्हाका आमकां कर्नाटकांत आशिल्ले आमकां एक फायदो कितें म्हळ्यार आमी एकाच पारा 2-3 भासो शिकता. आमची मायभास कोंकणी शिकता. ताजे सवय हांगा आमकां शेजारी तुळू आसा तुळू शिकता. हे आमी ल्हानपणांत शिकून येतात. सांगात आमच्या कर्नाटकाची भास आसा कन्नडा. ह्यो 3 भासो खरी एकल्याक हांगा येतात आनी थोड्यांक ब्यारी भास म्हणली ब्यारी लँग्वेज आसा ती येता. तशें जाल्यार आमकां आमचे इस्कलपुरा शिकपुरा कन्नडांतल्यानूच जाल्ल्यान कन्नडा आमकां साहित्य आमची मायभास आनी एक मायभास म्हूण सांगयात. तशें जाल्यार कन्नडा लिटरेचर कितें आहा तें भोव ग्रेस्त. तुका खंयच्याय पोएट्री जावं या विस्नार साहित्य कन्नडाक अनुवाद जाला. म्हजी साहित्याची बूक कन्नडा लिटरेचरान थांबय. अशें हांव म्हजे इतल्याक मानता की म्हाका 3 मायभासो. एक म्हजी मायभास कोंकणी हांवें म्हजी अभिव्यक्तीक विसरली. दुसरी आसा म्हजे थंय काव्याची रूच चडयली तामीळ भास आनी तिसरी म्हजी वाचपाची तान भागोवन म्हाका साहित्य थंय आनी थोडें आसक्त हाडीशें ताची गंभीराय समजशें केल्ली कन्नडा. आनी ह्यो तिनी म्हज्यो आवय भासो म्हणून हांव मानतां. ताचे उपरांत म्हजें वाचप चड जाल्लें तेकीत म्हाका मस्तू संवसाराच्या जावन गेल्ल्या कवींची
फकत काव्याक मात्र मुझे आसक्त उरोंक ना, काणी जावन दी या साहित्याची पुराय शेतां, संगीत साहित्य पुराय शेतां म्हाका आसक्त आसली जाल्यार हांवें जायते बूक वाचले आनी हातूंत म्हाका कितें फायदो जालो म्हळ्यार दोळ मुसोर हांवें बरयल्लें साहित्य खंयच्या मट्ट ते मट्ट कशें म्हणून जड्ज करची कॅपॅसिटी आयली. हांवें कविता आज बरयता म्हाका बरी जाली, तांतलें कितें उणेंपण तें पारखुंचें म्हाका कशें पारखियेत तातूंत कितें उणेंपण आसा. जशें म्हजी कविता सगळी करचे बरी म्हजे थंय एक चिंतप आयलें देखून कविता तावन कविता इली वाडत गेली म्हणत. आनी मुळान म्हाका बरयतना पयली जेन्ना कविता बरयली तेन्ना म्हाका साहित्याची पोएट्री म्हळ्यार कितें ताचे विशयान कांय जाणवना नासली. जाल्यार म्हाका ताचे उपरांत हांवें विमर्शाचे बूक वाचल्या उपरांत त्याची कितें व्याप्त कवितेची जबाबदारी कितें मुख्य येत आसता जाल्यार फकत आमच्या टायमपासाक कविता बरोवची की ताची जबाबदारी आसा, ताका एक दिश्ट आसा, ते खंय तावन प्रचोदन जातात कविता कितें जायचे हाच्या विशयान पुरा चड हांव जाणवाय रायत गेलो. देखून आज आतां हांवें 2003 म्हणटच एक 15 वर्सां उतरलीं. ताच्या उपरांत हांवें कविता मात बरोवना, काणयो बरयल्यो, पदां. ताच्या उपरांत फॉर्च्युनेटली ह्या म्हणल्यार बरी हांव एक मूळ उपरांत हांव सुरू जाल्लें जाल्यार हांव कवितेंतूच आसलो. कोंकणी पदां तरणाटे खूब पदां काडटाले, येताले. म्हज्या एकल्या इश्टान केविन मिस्कीत म्हणून ताच्या ती एक पदां रुपार आशिल्ली कविता विंचली आनी ताका ट्यून घालो घाली. ती बारीक फामाद जाली आनी तशें हांव एक कोंकणी संगीत शेतान मंगळुरी संगीत शेतान म्हजी एंट्री जाली. आशिल्ल्यान कविता कविता तावन गीतकार गीतकार जावनी म्हाका चड म्हाका मतीक कितलें म्हाका मतीक धादोसकाय दिला तितलेंच पदांनी म्हाका धादोसकाय दिला. हांगा एक म्हजो विचार सांगूंक कशें सांगी कविता आनी गीत हांव हे दोन प्रकार म्हूण चिंता म्हज्या वाट्यान. हर एक कविता गीत जावंक साध्य ना आनी तशेंच हर एक गीत कविता कविताच्या मट्टाक येवंक साध्य ना अशें एक चिंता हांव आतां म्हजी कृती म्हज्या भितरलें चिंतप या म्हाका कांय एक बंधन जालें तें भायर पडटना एकच ती कविता जावन येता आनी दोनी एका कवितेंतल्यान गीत गीत कविता आतां प्लीज एक्सचेंज करचे बरी जायना म्हणून म्हाका भोगता. आनी उपरांत कितें जालें म्हाका ट्यून येतात आतां चडाव 90% आनी सब्जेक्ट दितात त्या ट्यूनाक हांवें कशें म्हणजे कविते संवसार आनी गितांचो संवसार तो पॅरलल वेगळेपणान येते आसा सद्याक. अशें म्हणजे काव्याचे पयलें जावन आतांच्या मुसर एक मटवी वळो हांव आतां म्हज्यो थोड्यो कविता आनी कविते सवय म्हजी जिणी ह्या कवितेक लागपी म्हजे विचार आनी त्या कवितेक संबंध जावन म्हाका कितें सांगूंक आसा ते मोठ्यान सांगून म्हज्यो एक 7-8 कविता तुमच्या मुखार सादर करता. हांव आतां सुरवात करता गांधी म्हळ्यार पसंद म्हणल्या कवितेंतल्यान. हाका कारण कितें म्हळ्यार आज आमच्या शेजारा मदें आमच्या इश्टा मदें आमच्या एकामेका क्लासमेटा मदें कितेंगी एक वैरत्व द्वेष आसा म्हणल्या बरी दिसनातले द्वेष आसा म्हणल्या बरी एक पडदो मना मना मदें आसा. हाका कारण कितेंय आसूंक पुरो जावंक पुरो धर्म राजकीय तसले कितेंय आसूंक पुरो पूण हे पुरो उतरून एक मनीस आयसो एकदम हिंसात्मक जाला. तो हिंसात्मक म्हळ्यार हातेरांनी म्हणून न्हय उतरांनी सयत ती मोवाळाय एकामेका इश्टागात ती खंयी आळूवन येता म्हणली भिरांत आसा. पूण ह्या काळार आज गांधीक मारिल्ले आसो मारिल्ल्याचें विजृंभण जावंचे आयच्या काळार गांधी ताचें व्यक्तित्व ताची तत्वां गांधीची तत्वां चड प्रस्तुत म्हणून म्हाका भोगता. देखून ही कविता सुरवात करता म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद म्हणल्या कवितेंतल्यान. आता तुमच्या मुखार कवितेचें नांव गांधी म्हळ्यार पसंद. म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद पूण ताचे परी अर्दे उक्तें सोडूंक नाका. देखून हांव ताचें सोबीत एक चित्र खादी खोमसाचेर छापतां
आणि आंगभर न्हेसता. म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद, पूण ताचे परी पांय वाटेन चमकोवंक नाका. म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद, पूण ताचे परी पांय वाटेन चमकोवंक नाका. देखून हांव कॉन्क्रिटीच्या रुंद रस्त्यांक MG रोड म्हूण नांव दितां आनी ताचेर जैत पुरशांव काडटा. म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद, पूण ताचे परी जेवण सोडूंक नाका. म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद, पूण ताचे परी जेवण सोडूंक नाका. देखून हांव खावगी देवांक मानतां आनी तांची फेस्तां करून पोट म्हजें भरतां. म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद. म्हाका गांधी म्हळ्यार पसंद, पूण ताचे परी स्वता खातीर जीव दिवंक नाका. देखून हांव 4 जाणांक बॉडीगार्ड्स नेमतां आनी बंदुकेच्या गळ्या मदल्यान अहिंसाचे मंत्र गायतां. म्हजी दुसरी कविता आसा बांक. बांक ही एक आमच्या बापायच्या एका व्यक्तित्वाचेर लिखिल्ली कविता. हांगासर सडावत म्हज्या समुदायाचे जावं दी, हांगा आमच्या करावळ्याचे सडावत दादले गल्फांत घोळटाले आनी म्हजो पप्पा जाल्यार गल्फांत आसलो. पप्पा विशयांत हांवें खूब कविता बरयल्यात आनी पप्पा म्हळ्यार म्हाका फकत एक मनीस न्हय, पप्पा म्हळ्यार एक संकीर्ण व्यक्तित्व. कित्याक म्हळ्यार पप्पा तावन आमी सुखी भोगलां, दुखी भोगलां, कश्टी भोगल्यात. पूण आज हांव दोगां भुरग्यांचो बापय जाल्ल्या ह्या संदर्भार पप्पान तवळ भोगुल्ले कसले संकश्ट आसतीत, कसले संघर्श ताणें फूड केलां तें आज हांव समजोंक शकतां. आनी एक चडश्यो कविता पप्पा विशीं हांवें लिखल्यात तरी तातूंत एक संघर्श, तो एक राग न्हय, राग, मोग आनी असहायकता हें पुरो मिश्रण जाल्लें एक भोगप. आनी पप्पा अजून म्हज्या भोगणाचें काजार म्हणटा हांव. कित्याक म्हळ्यार म्हजो पप्पा गल्फांत आसलो, ताजी फॅमिली हांगा आसली, आमी हांगा आसलो आनी तो फॅमिलीक सोडून तो थंय घोळटालो आनी 3-4 वर्सां केपटी हांगासर येतालो, आमचे मदें खर्चयतालो आनी बिंदास 4 वर्सांचे 3 वर्सांचे कितें आसा तो एका म्हयन्यान हांगा जिणी भोगतालो आनी परत येतालो. आनी जेन्ना पप्पा काम सोडून आयिल्लो आमच्या सांगात खर्चिता म्हणून फुडले दीस, फकत एका म्हयन्यांनी सरलो तो. आनी अशें पप्पा सगळ्या म्हज्या कवितेंत पप्पा विशयांत येताना तो एक संकीर्ण व्यक्तित्व जावन येता. आनी हांगासर बांक म्हणल्यार कवितेंत आसचे बाब, पप्पा, ताजी सावळी खंय तरी हातूंत आसा. आतां तुमचे मुखार सादर करता कविता बांक. बांकासो रंगी बाबाच्याच आंगासो, बांकासो रंगी बाबाच्याच आंगासो, बांकी घमेल्ले बरीच दिसतालो. शेतां तावन आयिल्ल्या बाबान पाट तेंकताना. फोड बेत्ताना बांका देगेर उदेल्ले कोयते दरीचे दरग गुर्त बाबाच्या खोटेंक पडिल्ल्या कात्र्या बरीच दिसताले. बांकी बगवल्लो आकेरी, बांकी बगवल्लो आकेरी बाबाचे फाटी बरीच. मोवाळ कापसाचो नवो सोफा सेट हाडताना कोणाच्यागी खांदार चडोवन सोडुल्लो पोरण्या रुखाचो बांक. काल बाबाचे मोर्न नाणवंक कूड खंयच्यार न्हिदावची म्हूण चिंता करताना बांकाचो खूब उडास आयलो. म्हजी फुडली कविता आसा नीटस वाडुल्लो रूख. हांव जिवनाचो हांगासो गोवार कटील, ह्या कटिला भोंवती आसचे सबारश्यो हाडल्यो आमकां अजून रूख दिसतात. आमी रुखी पळयते आसां, पूण रुखाक कातरचें पळयते आसां. आनी रूख एका कवितेंत, ह्या कवितेंत नीटस वाडुल्लो रूख म्हळ्यार कवितेंत रूख आयला, पूण त्या रुखाक आमी खुशे प्रकार ताजे फांटे, ताजे खोले, ताजी तकली खुशे प्रकार आमी अभिव्यक्त करूंक सोडिना. तो कातर आमच्या गरजेक कितें जाय ताचो आकार आमी करता. रुखाचो आकाराक कुराड मारून आमचो आकार, आमकां गरजेक पावचे तसले आकार आमी तातूंत रचता. ही गजल फकत रुखाक मात्र सीमीत करचे म्हणून ना. आजकाल चोतलोंक या आपले कितें चिंतप आसा, विचार आसा ते व्यक्त करूंकय सलीस हांवें तितले सलीस ना. आनी हांगा खंयसर नातल्यार खंयसर कुराड मोडटा. आमी चरित्रेंत पळयत विज्ञानीक दोसलां, विचारवादींक दोसलां, अजून दोसते आसात.
तांकां तांचे प्रकार वाडोवंक सोडिना, तांची चिंतना स्वीकार करूंक तितले सलीसना. आनी असल्या एका पाठतळार ही कविता पळयल्यार आनीक इल्ली चड हाचे विस्ताराय कळोन येत म्हणून म्हाका बगता. कवितेचें नांव नीटस वाडुल्लो रूख. नीटस वाडुल्लो रूख हात पाय ताचे बांदून कोणशांत बसयलो आनी ताका कदेल म्हळें. नीटस वाडुल्लो रूख तकली ताची बेंडून दिंबेर गळयलो आनी ताका मेज म्हळें. नीटस वाडुल्लो रूख पाट ताची चिरून आंगणांत सरपड आयलें आनी ताका बांक म्हळें. नीटस वाडुल्लो रूख पेंकड ताचें मोडून कुडांत न्हिदायलें आनी ताका खाटलें म्हळें. ह्या मनशान नीटस वाडिल्ल्यांक सोंसलां केन्ना? ह्या मनशान नीटस वाडिल्ल्यांक सोंसलां केन्ना? शाबीत उरजे तर रुखांनी बागजेस कोणना. दिनवास, फुडली कविता हांव तुमचे मुखार सादर करतां, आमचोय दीक. आनी ह्या कवितेंत जी प्रतिमा आसा त्यो सर्व हांवें विंचल्यात म्हज्या ल्हानपणांतावन पाशार जाल्ल्या कसरीच्या कृशयेंतावन. कसर म्हळ्यार बिटल लिव्स म्हणटात आमी. कसर आमगेर खूब आसली, कसरीची कृशी करतली. पाप्पा भायल्या गांवांत आसल्यार घरा माय जावं दी, म्हजी आवय मम्मी जावं दी, बाप्पू जावं दी, सगळ्यां ह्या कसरीच्या कृशयेंतूच सगळें आमचें कुटुंब मेतेर जाल्लें. हांव शाळेक वेताना म्हज्या व्हडली माय सांगता, सांजेर इस्कॉल सोडल्या उपरांत घरा येवन हप्त्याक 2 फावटी कसर व्हरून कटीलच्या बिदीक दितलें हांव. कटीलांत एक देवूळ आसा, देवळाच्या आसपास खबारश्यो आंगड्यो आसात आनी ह्या कटीलच्या सगळ्या बिदीक कसर आमच्या घरची आसली. आनी एक विशय कसरीच्या कृशयेंत सांगचें जाल्यार जे कोंकणी शब्द आसात हांगाचे मंगळुरी मुळाचे आपुट्ट कोंकणी शब्द आसात ते मस्त शब्द कसरीच्या कृशयेंतावन आयिल्ले. आनी अजून ह्या कसरेचे कृशयेंत भोव वापुरबायेचे कोंकणी शब्द आसात. डॉक्टर विलियम द सिल्वा हांणी सांगल्या प्रकार कोवळी, कॅसेटीक हांगा कोवळी म्हणटा. ही कोवळी म्हणली शब्द कसरीच्या संबंध जाल्ली. वळी आमी काव्याचे वळ म्हणटा, वळी ही वळ म्हणली शब्द कसरीक संबंध जाल्ली. कसरचे बेल जे लायते लायन आसा ताका आमी वळ म्हणटा. अशे मस्त गजाली आसात आनी हातूंत हांव पाशार जाल्लो. देखून ह्या कवितेंत जे शब्द येतात धांक, वळ, ह्यो पुराय ह्या कृशयेक संबंध जाल्लो. देखून ह्या कृशयेची कोणाक तरी वळख आसा तांकां ही कविता वेगळी लागतली म्हणून म्हजो विचार. अशें हांव आतां तुमच्या मुखार सादर करतां कविता आमचोय दीक. दीक म्हळ्यार जे आमी रुखाक बेंडटना तांतल्यान स्राव येता तो दीक. आनी पीक म्हळ्यार पुराय संपल्या उपरांत येता बेळे, ते बेळे पीक. आनी हे दोन दीक आनी पीक म्हळ्यार आमी एक घोळपी वर्ग आसा लोक, घोळसो लोक, आनी एकलो घोळोवचो वर्ग. ह्या दोन वर्गां मदली संघर्श हे कवितेंत आयला म्हूण चिंता हांव. कवितेचें नांव आमचोय दीक. बेलाक कण्णी बांदता पर्यंत असली पुरा कर्तुबां आसता. बेलाक कण्णी बांदता पर्यंत असली पुरा कर्तुबां आसतात. नागरिकतेचो दोळो सुकोवन खंयगी लिपल्ल्या तिरपुट रानांत रिगोवन नीटस वाडिल्लें आडबोसारें दांक कातरचें पांटे बेंडचें. जतन सुकुल्लें हितल भोवन पाळांक शेळ मेळनासतनांगी वा वताच्या मारांक बावुल्ली माडी परतुंची चिवडी लुंची. घडाय कातरल्या उपरांत बिरमत पेंकड मोडून धरणीक तेंकल्लो नाजूक कातीचो केळंबो न्हिदांचो पाळेतां सोंची. तुमचे वालीक अंकुऱ्यो फुलच्याक आमच्या मुळाक कोयती पडटा. तुमचे वालीक अंकुऱ्यो फुलच्याक आमच्या मुळाक कोयती पडटा. उपरांत रूख आसुल्लो लांकूड, माडी आसली कांब, केळंबो आसुल्लो दोर जाता. आमच्या हाडां बोरया वयल्यान तोरण्यो वाली सोरोन वेतात. आमच्या हाडां बोरया वयल्यान तोरण्यो वाली सोरोन वेतात. कांय वडना पूण पेंकडाक तोटें बांदून देळ्यांक सडतल्यांनी इतलें मतीन दवरचें. तुमच्या तोंडांत भरच्याक पीक वावुरलो आसता आमचोय दीक. दिनवास. फुडली कविता आसा खगोळाची क्विझां. खगोळाची क्विझां. हांव आतां
येदोळ मुसोर सडावतो रूक कृषी असल्या धरणीक साबोन रावल्या पाळांत आसलो हांव आतां सीधा खगोळ विज्ञानाक चडटा म्हाका पयल्यान हांव विज्ञानाचो विद्यार्थी जाल्ल्यान मुळान म्हाका मॅथ्स सायन्स हातूंत चड आसात आनी तांतल्या तातूंत खगोळ विज्ञानांत म्हाका चड आसात आनी खगोळ विज्ञान म्हळ्यार म्हज्या लेकार एक अध्यात्म खगोळ विज्ञानाक समजोवचेंत अध्यात्म आमी कितले ल्हान ह्या संवसारांत आनी संवसार कितलो विस्तार हे समजें जाल्यार आमी खंयच्याय इगर्ज मंदीर मसिदाक वचचें म्हणून ना आमी दोळे उक्ते करन अंतराळाची सूर्यो चंद्र नखेत्र हांकां समजूंक प्रयत्न केल्यार सगळे विश्वांत आमी कितले ल्हान मनीस म्हणून आमकां कळटा तितलेंच न्ही ह्या सगळ्या विशयांत आमी कितले अद्भुत म्हणून आमकां समजता आनी हे गॅलॅक्सी हे आमचे सौरव्यूह गॅलॅक्सी आनी हाच्या उपरांत आमी भायर गेल्ले तितले आमी विस्ताराय चड जड उरले तितली आनी आमच्याच विशयांत उजवाड सांगता आमकां गजाली देखून एक अध्यात्माची गजल खगोळ विज्ञान म्हळ्यार म्हज्या वांट्याक एक अध्यात्माची गजल आनी ह्या कवितेन खगोळ विज्ञानाची थोडी चंद्र सूर्य तारा असल्या गजालींक प्रतिमा जावन हांवें वापरलां आनी तुमच्या मुखार सादर करता कविता खगोळाची क्विज आमकां आनी चंद्राक अंतर कितलो आमकां आनी चंद्राक अंतर कितलो विज्ञानाची जाप 2.5 लाख मैलां उस्क्या वयलो चर्को पुसपुसलो मळबाक जोकुल्ल्या आवयच्या बोटा तितलो सूर्याचें किरण भुंयक पावोवंक वेळ कितलो सूर्याचें किरण भुंयक पावोवंक वेळ कितलो विज्ञानाची जाप 8 मिनटां रात पाळीचो वॉचमॅन कुरकुरलो सगळी रात साधारण नखेत्रांची जिणी अवधी कितली साधारण नखेत्रांची जिणी अवधी कितली ची जाप 10 बिलियन वर्सां आस्पत्रेच्या जनेलांत पिडेस्त गुणगुणलो हांवें दोळे दमचे तितली हेर ग्रहांत जीव आसा म्हूण कळल्यार कितें जायत हेर ग्रहांत जीव आसा म्हूण कळल्यार कितें जायत ची जाप सगळे मनशाकुळ संभ्रमन नासत घायिल्लो कवी पिरंगलो अरे विज्ञानी ह्या संवसारांत मरणीय संभ्रमचे आसात दिनवास आनी फुडली कविता हांव सादर करता बिडयेच्या चेडवाक हेणे हांव पळयता म्हज्या भोंवतणी सबारशीं मनशाचें कसब जावन आसा तांचे दादले मनीस भायर घोळोवंक गेल्यार घरा सडताव कसब बिडी बांदतात ती आनी हांव ल्हान आसतना जाल्यार म्हज्या मामाच्या घरा शेजारची एक बायल मनीस बिडी बांदताली आनी म्हजी मम्मी काजाराच्या पयले बिडी बांदून आसली आनी हे बिडयेच्या खोले बांदचो भोवारी म्हाका कांय अनवळखेचो न्हय हे कवितेंत बिडयेच्या चेडवाक म्हणल्या कवितेंत चार्ल्स बॉडिलराची एक वोळ कोट हांवें वापरला ती आसा जिणी अर्दी वडुल्ली सिगरेट चार्ल्स बॉडिलर कळीत आसूंक पुरो तुमकां टी.एस. एलियटान सांगल्या प्रमाणे संवसाराचो पयलो नव्य कवी म्हणून सांगतात ताका फ्रेंच भाशेचो कवी आनी कवितेंत परिशुद्ध पवित्र तितले तसल्यो प्रतिमा मात्र वापारीचे हळशीक म्हूण बगच्यो गलीज म्हूण बगच्यो प्रतिमा पूण त्यो जिणयेक लक्ती जाल्ल्यो प्रतिमा जाल्यार वापरल्यार खंयी कवितेक सम पडना म्हणजे चिंतन चार्ल्स बॉडिलरान वेश्या सिगरेट असल्यो जायत्यो गजालींक मान दिलो ताणें मात्र न्ही तितल्याच तीव्र तरान तो जियेलो लवकरच तो मेलो आनी ताची जिणीच एका लेकार अर्दी वडुल्ली सिगरेट ताणें सांगल्या प्रकार आनी तोच कोट हांवें केला हातूं पूण बिडयेच्या चेडवाक म्हणल्यार कवितेन ती येवचे एक प्रतिमेच्या रुपार येवची मनस्थिती ही आमी आमचे खातीर हेरां खातीर जळटा ती मनस्थिती जावंक पुरो तो कवी जावंक पुरो दुसरो कोणी तुमच्या मुखार सादर करता बिडयेच्या चेडवाक जिणी अर्दी वडुल्ली सिगरेट चार्ल्स बॉडिलर तुझ्या पालवा सुतांगो परमळ बिडये खोल्यांचो तुझ्या पालवा सांगो परमळ हात सरताना वंटार पेटा तान उजो पियेवंची
तुझे राणींत पांते जळ्याक मुजे संततेन दैल्यो काडयां तोकल्यो कितल्यो जातीत. तुझे राणींत पांते जळच्याक मुजे संततीन जरयल्ल्यो काडयां तोकल्यो कितल्यो जातीत. बोदिलेराचे कुळये समो हांव बोटां पापुडताना जडता गोबोर लासोन वेचे जिणयेस. श्रीनिवास, फुडल्या कवितेक हांव येता. कवितेचे नाव प्रूफ. आजकाल मनशाक प्रूफ भारी गरजेचें. आनी आपूण वाचून उरला मनशाक एका जिवाक एका उस्वासाक नतरलें मोल कागदा कुडक्याक आसा. आनी कागदा कुडको जाय पूण चड मोल कागदा कुडक्याक आयला म्हणटच आमी मनशा जिवाक उखल धरचे प्रयत्न काव्यात करचे पडटा. आनी असले एक प्रयत्न ह्या प्रूफ म्हणल्या कवितेंत आसा. कवितेचें नाव प्रूफ. भुंय कांपोवन घर मातयेंत पुरलें तर, भुंय कांपोवन घर मातयेंत पुरलें तर, म्हज्या जिवा प्रास पयल्लें रेशन कार्ड बचाव करा. जगलाडे मारून घर उज्यांत जळलें तर, जगलाडे मारून घर उज्यांत जळलें तर, म्हज्या जिवा प्रास पयल्लें वोटर आयडी बचाव करा. सुनामी येवन घर आवरांत वाडलें तर, येवन घर आवरांत वाडलें तर, म्हज्या जिवा आधार कार्ड बचाव करा. हांव कसोय उठोन येता, घोबराता, ह्या उदका सुळयेता. पूण इतली अनवरां फुड करूनय उरला म्हूण प्रूव करूंक उस्वास मात्र पावना. पगार गरज, रेशन कार्डार नांव, वोटर आयडीर एड्रेस आनी आधार कार्डार फोटो. दिनवास, हांव फुडल्या कवितेक येता. कवितेचें नांव आसा ऑर्कीड आनी जिड्डे. आनी म्हाका ल्हान फुलां झाडांचे पिसाय, फुलां झाडांची पयले ल्हानथावन आसली म्हाका. आनी ही म्हाका फुलां झाडां लावंक आनी तसलो एक जागो समकट्ट नासल्यान म्हजी ती पुरवनूच गेली पिसाय. पूण आयल्या वार आमचें घर रिपेरींग, आंगणांत एक फुलां झाडां लावंक एक सुवात केली. आनी फुलां झाडां आतां म्हजे जिणी कृशी मात्र न्ही, काव्य मात्र न्ही, ह्या फुलां झाडांच्या मदल्यानय पाशार जाता. फुलां झाडां एक अंक्री, एक बोंगो राखचे म्हळ्यार ती एक तपस्स. आनी एक आमी लायिल्ल्या एका काडयेक एक अंक्री फुलची म्हळ्यार ते एक एका काडयेचें जैत. आनी एक अंक्री आमच्या सगळ्या दिसाची आमची मनस्थिती फुलोवंक दवरूंक तांक आसा. आनी मनीसांनी पृथ्वी सोडल्यार मनीस ना. आजकाल मनीस शहरा केंद्रीत जाला, पूण देखून आमचे इल्लेशे तरी वेळ प्रकृती थंय करशीजे, कित्याक म्हळ्यार मनशाच्या मतीचेर हे पाचवेंपण ह्यो ही पुरा एका परिसरांतले घडिता प्रभाव घालतात म्हणून हांव पातयेता. आनी असले एक ऑर्कीड, ह्या कवितेचें नांव आसा ऑर्कीड आनी जिड्डे. गोंयांत चिड्डे म्हणटात, बालसाम, बालसाम फ्लावर्स आनी ऑर्कीड. हे दोन तरांची फुलां हांवें ह्या कवितेंत प्रतिमा जावन वापरल्यात. ऑर्कीड कळीत आसूंक पुरो तुमकां. एक नंबर हाय प्रोफायल फूल तें ऑर्कीड. आनी जिड्डे हांगासर माडा मुळांत खंय उडयल्या थंय बी पडून किरलतात. ह्या दोन फुलांचे प्रतिमा फुडल सांगिल्ल्या दोन वर्गांचे संघर्श जावन दिसूंक. कवितेचें नांव आसा ऑर्कीड आनी जिड्डे. नर्सरीतावन आजच पावुरलें ऑर्कीड उलोवनूच गेलें आपली बडाय. वर्सांतावन हांगाच जेवन आसल्या जिड्ड्या मुखार. नर्सरीतावन आजच पावुरलें ऑर्कीड उलोवनूच गेलें आपली बडाय. वर्सांतावन हांगाच जेवन आसल्या जिड्ड्या मुखार. आमकां मातया पुडल्यार जायना, तात्यांचे गजडेर आमी फुलचे. कशे तुमी वाडटात की माडा मुळांतल्या कस्तळान. आमच्या पानार उदक रावंक नुजो, शेळ लागल्यारी नाजूक लुगटांनी पुशिजे. आमच्या पानार उदक रावंक नुजो, शेळ लागल्यारी नाजूक लुगटांनी पुशिजे. कशे तुमी सोंसतात की शिरांधारेंच्या पावसाक. आमी धरणीर बसोन नेणाव, पाळां वाऱ्यार धरल्यार चड खुशी. आमी धरणीर बसोन नेणाव, पाळां वाऱ्याक धरल्यार चड खुशी. कशे तुमी वाचोन उरतात की सुण्या माजराच्या खोटे पोंदा. पळया आमकां धनयान मोलावन हाडलां हजार. पळया आमकां धनयान मोलावन हाडलां
1000 रुपये येतून पूण तुम्ही फुंक्याक दिल्यार कोणाकी नाकात आतांच्या भुरग्यांक वळोवकी ना तुम्ही तितल्यार तितल्यार जिड्ड्याच्या तकलेर पिकल्लें बीं पट्ट करून फुटलें जिड्ड्याच्या तकलेर पिकल्लें बीं पट्ट करून फुटलें अशें आवाजान हो काळ धरणेर पाळां रोंबवन थीर रावतल्यांचो न्हय हो काळ धरणेर पाळां रोंबवन थीर रावतल्यांचो न्हय कोणाच्या सिटआउटांनी नाड्यान हुमकळतल्या दिनवास टाइम आसा की आता आनी एक कविता हांव तुमच्या मुखार सादर करता ही जावन आसा खतखतो ही कविता फोटोल एक बिडयेच्या चेडवाक कविता सांगतना एक विशय सोडून गेली ते आसा बिडयेच्या चेडवाक कविता म्हजी जेन्ना ती बाब मेल्विन रॉड्रिगस ते कविता ट्रस्टाचे मुखेली ते दाडा कविता.com म्हणल्यार वेबसायटीर नवे नव्या कवींक उर्बा दितले एक पिक्चर दिवन कविता बरोवंक दितले असलो मस्त वावर केला ताणी आनी बिडयेच्या चेडवाक जेन्ना कविता पायस जाली राखटो म्हणल्यार म्हाका दुबय आशिल्ल्या मेल्विन रॉड्रिगसान आमच्या घरच्या लँडलायनाक म्हाका त्या कविते विशयांत बरें उलयलें आनी हें म्हाका बरें लागलें कित्याक कविता बरोवंक सुरू करचे थोड्याच म्हयन्यांनी हें घडीत जाल्लें त्या काळार म्हाका एका येदोळूच आशिल्ल्या कवीनी आमकां एक फोन करून पाडता पडचें म्हळ्यार ती एक व्हडली गजाल आनी हांव आशिल्ले दोग मानेस्त कवी म्हळ्यार एच.एम. पेर्नाल आनी मेल्विन रॉड्रिगस कित्याक म्हळ्यार चाफ्रा हांव बरोवंक सुरू करचे पयलें अंदोरण जाल्लो एक्टीव आशिल्ले कवी हांव बरोवंक सुरू करतना मेल्विन रॉड्रिगस आनी एच.एम. पेर्नाल आनी मेल्विन रॉड्रिगस तसल्या कविता हांव कितें हांगा एक करता म्हळ्यार आमच्या हांगा नव्या कवींक आमचे भोव बऱ्या रितीन प्रोत्साहन दिते आसात आनी आज हांव ताजे वरणी उपरांत बऱ्यो बऱ्यो ताजे वरणी चड आनी चड कविता लिखूंक शकलो म्हणून हांव चिंता आनी बिडयेच्या चेडवाक थोडे फावटी आमी बरयता कविता थोडे फावटी त्यो बऱ्यो आसात की नात की कळना पूण मेल्विन रॉड्रिगस सरान म्हाका फोन करून सांगल्या उपरांत कळलें ही मात्र न्ही थोडे फावटी कवींक तूं एक बरो कवी कविता न्ही तशें जाल्ल्यान बिडयेच्या चेडवाक म्हणल्यार कवी प्रूव करून दाखयलें म्हूण सांगेत कोणा आनी अशें आतां वाचूंक आसची खतखतो कविता येदोळ मुसोर वाचल्लो एका सामाजीक पाडतळाच्यो कविता जाल्यार ही एक कुटुंबा जिणेच्या भितरली एक रोमॅन्टीक कविता म्हणून आनी ही कविता म्हज्या लग्नाच्या बरें म्हज्या लग्ना दिसा बरें मागच्या वेळार एच.एम. पेर्नाल आनी उल्लेख आसली कविता आनी ही कविता आसचें जेवचें कूड आनी न्हिदचें कूड कुडा मदल्यो एकामेकाचो संबंद नातें आसा आनी ही कविता म्हाका पयलें म्हाका जीव म्हळ्यार बारी जाल्ल्यान ही कविता कोतो म्हणलोय संदर्भात आसा आनी म्हाका आतां म्हजी मिसेस आसा बरी रांदता तशें जाल्ल्यान ही कविता आमकां बरी ताळ पडटा गजाल म्हळ्यार ही कविता बरयल्ली आदी 4 वर्सां आदी आज ही आज म्हजी एक भोव प्रस्तुत कविता तशें हांव आसता कवितेचें नांव आसा खतखतो औचित्य म्हजे वेंगेंत सांपडोवन खिणभर आंग विसरोवन शिरा शिरांनी ऊब सोरोवन येताना एकासाणें पयस धांवन बाजवेचे बुताव शिरकावन सांगताय दुदा बुडकुलो राणीर आसा तोरी ह्या मेटांनी पाटलाव करून वडा आशेन पटलून धरून गाला गोटसान साकोंक आवंड येताना बळान म्हजे बावळे सुटोवन हातार दोय थापडून सांगताय निस्त्याचे मीठ पळय फाट सोडिनासतना हट धरून उकलून व्हरून मांद्रेर बसोवन पुनोनी भोगणा खावंक चिंताना कपली उदेल्लो घाम पिळून अत्रेगाक शेळे वतून सांगताय पेज शिजोवन वतली पडना रुची वर्णनांत उतरां करशेवन रंदून रंदून पुरासून अखेरीक पुरासणेन विशेव घेताना हळू पावलांनी भितर रिगोवन
धोंकुळनू जागोवन कानी पुसपुसताय वाडलां ये उपरांत निवत म्हाका निकच्या कुडाची खंत तुका रांदच्या कुडाची खंत म्हाका निकच्या कुडाची खंत तुका रांदच्या कुडाची खंत तरी पूण आमी दोगांय एक जाता जेवच्या कुडान श्रीनिवास हांगासर म्हज्यो कविता संपयता आनी म्हाका हो अवकाश करून दिल्या केंद्र साहित्य अकादमी आनी सोमेस्त हे कार्य पळोवच्या वीक्षकांक आनी कृष्णा सर तुमकां सर्व काळजातावन हांव दिनवास म्हणटा थँक्यू सर Thanks a lot, Wilsonji, for your beautiful poems. And it is quite interesting to know that Konkani is your mother tongue. You write in Kannada also. Besides, you know Tulu. Yes. And these three languages. And more interestingly, a Tamil film inspired you to write poems. This is quite interesting to know. So I heartily thank you for participating in Sahitya Akademi Kavi Sandhi, and I wish you best for your creative writing in future. Thanks a lot. थँक्यू सर थँक्यू सर